हॅलो गोंयकारा, आज आमी आनी एक रेसिपी करूया. स्नॅक्स स्वीट डिश आमगे नॉर्थ इंडियन ही सगळी बरी फेमस. सो ती करू ते नाव कॅरट हलवा वो ते हिंदी भाशेन म्हणटा गाजर का हलवा. सो ते करपाक आमकां कॅरट जाय म्हणटो आमकां, आनी आमकां साखर जाय वो शुगर जाय, आमकां दूध जाय, फ्रेश मिल्क जाय, आमकां हेडये बियां पीठ जाय वो पावडर करून पडटो आमकां, कार्डमम पावडर, आमकां घी वो बटर जाय आमकां, आनी मागीर आमकां गार्निश करपाक ते मिक्स पासून करूं आतां रेझीन जाय आमकां, कॅज्यू नट्स, काजू बियो आनी पिस्ताशियो हे तुज्यान गार्निश करूं आतां वो तेच्या पयले मिक्सूय करूं आतां. ओके, आमकां कॅरट आमकां हे धुवन आमकां तेजी स्कीन आहा ती काडून आमकां ग्रेट करून पडटली. ओके, सो आमी आतां ग्रेट करूया. आतां हांवें गरम पॅन गरम करपाक दवरलां. हांव आतां हो बटर घातां. ओके, हो बटर मातशें मेल्ट जावं दिया. ही मातशें तुगे फ्लेम मातशें लो आसल्यार पुरो, नाल्यार तुका बटर न्हू काड जाता रोखडोच, मातशें काड जावं मेल्ट जावं तें बटर. आनी हो चोय हो हांवें आतां ग्रेट केला चोय. ओके, बटर तुका हो घी तुज्या मागीर पासून घालूं जाता, पूण सद्या पयलीं स्टार्टींग करता आसतना जाय तुका, आनी मागीर उण जालें मागीर पासून आमच्यांनी मिक्स करूं जाता. कळ्ळें? आतां ही बरी लो फ्लेमाचेर आहा. आनी हांव आतां हो कॅरट ग्रेट केलो तो कॅरट घाता. ओके, आतां हेजें सगळें मॉइश्चर उदक आहा तें सगळें आमकां काडून पडटलें. हांव आतां फ्लेम मातशें हळू करतां. आतां तेलान बरो भाज दिया. ओके, सो हांव एश कोन्न आलोवपा पडो तुका, मातसो लागोंकूय दिनाका. ओके, हेज मॉइश्चर आहा सगळें वचून ड्राय जावपा जाय तो. ओके, आतां चोय तेज मॉइश्चर हो तेज उदक सगळें आहा तें सगळें काबार जालें. ओके, हांव आतां दूद घातां. आतां दूद घाल म्हणटरी हे आंकोडे उण जायत वयतलें. अशें करून चाडीत राव, हाली बंद करूं नाका. बंद कर तितून तुगेली ते भितर आनी स्टीम येस जाता. ओके, हाली चाडोयत राव बस. चोय आतां मातशें ड्राय जाता तें पूण सोकोलें चोय लागोता. कळना तुका? लागोंकूय येता, सो लागोन दिनाका, अशें करून चाडोयत राव. आतां हें दूद घाल तें सुकोवन येता आनी सायडीन लागोन स्टार्ट जाता. ओके, मुगे हो कॅरट बरो सायड पातोड जाला कच, पूण साकर ना तेका, स्वीटनेस ना तेका. सो तुका साकर कडेन सुबेज जावपा पडटली. ती म्हाका सुबेज जावप, कॅरट जर गोड आहाय जाल्यार तुका साकर उणी वयतली. सो हांव आतां साकर घातां. म्हाका सुबेज जाय जाल्यार हांव सुबेज घातलो.
आनी अशें करून बरें हें कर आको मिक्स कर ओके. हांव आतां ही रेजीन हांव बारीक कातोली हांवें तीन घातां ओके. मातशें सुकेसाण येवं दिया. आतां रेजीन घात म्हणटी ते रेजिनाकूय गोडसाण आसता. सो आतां टेस्ट चोया कित्याक हें जायत येता आतां. साकर बी सगळी सारकें आहा. सो हांव आतां ते नट्स घातां. हे आमगे सारकें मँगो आम्या मांगदा भाशेन सारकें जावन येता. पाच साग ते कॅरट साग हें जालें. मातशें गो दवरया. आतां तें चोय ड्राय जायत येयलें तें. हांव आतां हेडे बियां पावडर घातां ओके. 3/4 घातां आनी बरें मिक्स कर. आनी मातशें दवरया. मातशें ड्राय जावं दिया. कित्याक सायडी तेल आहा तें मातशें ड्राय जाता चोया. चोय आतां गी बी सगळी घालून ती सगळी मिक्स जावन हें जाल्या ड्राय जालो तो. सो हांव आतां काडा लेवल कर तेका. आनी तुगे तुजो नोट्स आहा तो वयले थोडो वय आतां भरायलो हांवें. आतां हो जालो आमगेलो कॅरटाचो हलवा. हें तुगेलें जॅमूय हें जाता ब्रेडाकूय तुजें स्प्रेड करपा जाता. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण खातली मू चडान चड दे बरो.